आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। 14व्या गोवा मराठी चित्रपट महोत्सवाचे उक्तावण काल पणजेंत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें। ह्या वेळार मराठी सिनेमा मळावेले अभिनेता अभिनेत्री दिग्दर्शक सिनेमा निर्माता हाजीर आशिल्ले। काल आनी आज अशे 2 दीस हो महोत्सव चलतलो। गोंयांत आयोजीत जावपी मराठी चित्रपट महोत्सवाचे हे 14वें वर्स। ह्या महोत्सवाक महाराष्ट्रा सयत गोंयच्या सिनेमा रसिकांची गर्दी सदांच पळोवपाक मेळटा। फुडारान मराठी सिनेमा निर्मात्यांनी अशे सिनेमा तयार करतना गोंयच्या कलाकारां तशेंच टॅक्निशियनांक घेवन सिनेमा निर्मिती करची अशें करीत जाल्यार तांकां ह्या सिनेमा खातीर सरकाराची खासा सवलत लेगीत मेळटली अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। तशेंच गोंयांत हिंदी भशेन मराठी सिनेमा मोठ्या प्रमाणांत दाखोवपाक जाय अशें तांणी म्हळां। पणजेंत आयनॉक्सांत ह्या महोत्सवाचो काल उक्तावण सुवाळो जालो। ह्या वेळार गोंय मनरिजवण संस्थेच्यो उपाध्यक्षा दिलायला लोबो, पणजे महापालिकेचे मेयर रोहित मोन्सेरात तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। नामनेचे ज्येश्ठ मराठी सिनेमा अभिनेता दोतोर मोहन आगाशे हांकां सिनेमा मळार तांच्या योगदाना खातीर कृतज्ञता पुरस्कार दिलो। जाल्यार महोत्सवाची सुरवात निर्वध ह्या मराठी सिनेमाच्या वर्ल्ड प्रिमियरान जाली। नारळी पौर्णिमा म्हळ्यार सुता पुनवेच्या फाटभुंयेर काल नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी बेती दर्यान बोटीर वचून विधिवत समुद्र पुजा केली। ह्या वेळार तांणी दर्याक नाल्ल ओपलो। ह्या वेळार नुस्तेमारी खात्याच्यो संचालिका शर्मिला मोंतेरो तशेंच खात्याचे सचिव प्रसन्न आचार्य, पणजे महापालिकेचे मेयर रोहित मोन्सेरात तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। गोंयांत जून आनी जुलय ह्या 2 म्हयन्याच्या काळान नुस्तेमारी बंदी आसता। ते उपरांत नारळी पौर्णिमेच्या शुभ मुहूर्ताचेर नारळ ओपून दर्याची पुजा केले उपरांत पारंपारीक रित्या नुस्तेमारीक सुरवात करपाची प्रथा आसा। गोंयांत ही पुजा करून नुस्तेमारी करपी नुस्तेकारांक सुरक्षीत दवर तशेंच नुस्तेमारी वेवसायान तांकां येस दी, तांची भरभराट कर अशें गारहाणें दर्याक काल हळर्णकार हांणी घालें। 13 ते 15 ऑगस्ट ह्या काळान हर घर तिरंगा ह्या उपक्रमा वरवीं प्रत्येक घरांत तिरंगा लावपाची कार्यावळ जातली। नागरिकां मदीं देशभक्तीची भावना निर्माण जावची ह्या हेतान हो उपक्रम चालीक लायला अशी माहिती भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी दिल्या। ते पणजेन भाजप मुख्यालयान घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार उलयताले। हर घर तिरंगा ह्या उपक्रमाक सदांच बरो प्रतिसाद मेळ्ळा, अंदूय तो मेळटलो असो विश्वास ह्या वेळार तांणी उक्तायलो। राष्ट्रभाव हो जागोवपा खातीर सगळे स्तराचे सगळे लोकांमदी हे अभियान व्हरून देशभक्तीची भावना मजबूत करप आणि त्या तिरंग्याचो सन्मान करप ह्या खातीर हे अभियान आसा हर घर तिरंगा। ह्या खातीर सगळ्या गोंयकारांनी समेस्त गोंयकारांनी जो जो हो ह्या तिरंग्याचो सन्मान करता अशा सन्मानान हे सगळे तिरंगा यात्रेचे आयोजन जाल्लें आसा। गोंय खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालया वतीन काल सकाळीं पणजे शारांत तिरंगा रॅलीचें आयोजन केल्लें। ह्या वेळार पणजेच्या वेगवेगळ्या शाळांतल्या विद्यार्थ्यांनी ह्या रॅलींत वांटो घेतिल्लो, जाल्यार संचालक अजय गावडे तशेंच हेर मानेस्तांनी हातूंत वांटो घेतिल्लो। ह्या वेळार विद्यार्थ्यांनी वंदे मातरम, भारत माता की जय, जय जवान जय किसान अशे नारे दिले। ह्या शिवाय पणजे गोंय संगीत महाविद्यालयान लेगीत हर घर तिरंगा रॅलीचें काल आयोजन केल्लें। कोंकणी भास संविधानाच्या 8वे वळेरेंत पावली तो दीस राज्यान कोंकणी राष्ट्र मान्यताय दीस मनयतात। हो दीस म्हळ्यार 20 ऑगस्ट। ह्या निमतान माध्यमीक उच्च माध्यमीक इश्कोलांनी कोंकणी भाशे संदर्भांतल्यो तरेकवार कार्यावळी घडोवन हाडच्यो अशें आवाहन कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष डॉ पूर्णानंद च्यारी हांणी केलां। दरेक इश्कोलाच्या कोंकणी विभागान घोशणा, गितां गायन, कविता सादरीकरणाच्यो वा हेर तरेच्यो सर्ती आनी कार्यावळी आयोजीत करून हो जैताचो आनी भोवमानाचो दीस मनोवचो अशें कोंकणी अकादमीन मागलां। सर्ती खातीरची इनामां कोंकणी अकादमी दितली अशें ह्या विशींच्या खबरेन म्हळां। गोंय वेधशाळे प्रमाण फाटल्या 24 वरांत राज्यांत नैऋत्य मॉन्सून दुबळो आशिल्लो। राज्यांत चडशा सुवातींनी हलको ते मध्यम पावस पडलो। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यांत चडांत चड तापमान 30 डिग्री सेल्सियस, उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। फुटबॉलांत मोहन बागान सुपर जायंटान 134व्या ड्युरंड कप फुटबॉल सर्तीच्या क्वॉर्टर फायनलींत पावल घालां। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20.